कॉमेडी मुवी म्हूण एक्सपेक्ट केल्ले, बट त्या कॉमेडीन ती तुका मोदें पळोवंक गेल्यार एक अमूल्य अंश म्हणल्यार बरी आहली, एक मिनींग. हांव किनी गळीची, तोय केऱ्यांतलो. पूण हांवें तेय पळोवंक नासली मुवी. म्हाका गुत्त नासली इतली बरी आसली म्हणून. प्लस तुजे ते तोंडाचे गाल हे परा पळयता म्हाका, पळयतना तुज्या मोगार पडली हांव. म्हाका बरें पंचींग डायलॉग कंटिन्युअसली बोर दवरना, तें बरें बरें जालें. एका उण्या बजेटान, without using any special effects, एक नॅचरल फ्लो म्हणले वरी ही मुवी काडल्या. तशें जाल्यार म्हाका वस्तू पसंत जाली ती. 7 7 7. अजून अजून पुरो जालें. पूरा मूवी आमी पळयता. शाहरुख खान जावं दी, ऋतिक रोशन जावं दी, कोणी दुबळ्याच्या गोट्यांत लोक ऍक्टिंग म्हळ्यार करची ना, ते 100% शुअर. हिप. काय म्हणटात, काळीज भरून जायना आमकां. आनी दया करून कोणी मुखार या आनी आमकां मुवीचे, मुवी तुमकां कशी लागली, तुमची भोगणां कशी म्हणून आमकां सांगाचें म्हणून. आमकां फेस्ता दीस मस्त आसूंक केलें आनी आतां दिसांनी आसलें. मस्त एफर्ट्स घालून तुमी केल्या. आमकां मदें इल्लोसो पावस आयलो जाल्यार ते आशिर्वाद म्हूण चिंतून मागीर बरें जावन कंटिन्यू जाली. तुमच्या एफर्ट्साक ऑल the best आनी मुखार अशें तरी लिसांव बरीत मुवीज आयडिया म्हूण तुमकां बरें आशें. मुवी बरी आहली. केल्ली आमचो गांवचोच. हांव किनी गळीची, तोय केऱ्यांतलो. पूण हांवें तेय पळोवंक नासली मुवी. म्हाका गुत्त नासली इतली बरी आसली म्हणून. हांगा येवन पळयची पडली. पूण कॉमेडी पुरा बरी आहली. मॅक्सी मंतेरो म्हणून मुवी बरी आसली. आनी तूं स्पेशली हांगा आज मस्त भुरगीं आसल्यान भुरग्यांक तूं एक बरो एक म्हळ्यार भुरग्यांक म्हळ्यार युथाक एक बरो लेसन. कितें म्हळ्यार प्रायज आवय बापायक पळय आमी आश्रमान दवरता, लास्टाक आमकां तांचे मोडेय पळोवंक मेळना म्हणून मस्त म्हळ्यार दूख भोगता. ते एक लिसांव, व्हडलें लिसांव आमकां मेळ्ळां आनी एक लिसांव मेळ्ळां म्हळ्यार आमी मस्त आशा करून वचो. आनी अशें धर्माचे आमी केदाळे त्रिपट म्हळ्यार आमी सोदचे आनी कडेन नासता तेन्ना पळय ते खंयच्यान म्हूण येतात ते पयशे, ते काय आमच्या बऱ्याक म्हळ्यार मेळना तांकां तशें. पूण बरें आहलें, एक्टींग बरें आहलें. आनी तो स्पेशली तो म्हाका डॉक्टर चरको आवडले, ताचें नांव काडलें. प्लस तुजे ते तोंडाचे गाल हे परा पळयता म्हाका, पळयतना तुज्या मोगार पडली हांव. God bless you बाबा, God bless you. पडलो. Thank you. Yes, movie बरें टायम पास, कॉमेडी सांगता, बरें लिसांव आनी आमच्या एक्टर्सांनी बरें रियल ऍक्टिंग केलां. पळोवंक बारीक कशी जाली, बेस्ट आसा. बरो टायम पास आनी बरो एन्जॉयमेंट दिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं आनी तुमच्या मुखल्या सर मुखल्या बरें मागता. देव बरें. म्हाका बरें पंचींग डायलॉग कंटिन्युअसली बोर दवरना, तें बरें बरें जालें. आनी बॅकग्रावंड सिनरी रियलिस्टीक, लायक आमचो गांव, आमची घरां कशी आसा तशेंच दाखयलें. तेंय बरें, म्हाका बारीक बरें. आनी तुमी विथ सब्जेक्टाचेर पॅरल दोन दोन स्टोरी दाखयल्यो, तें बारीक बरें जालें. तशें जाल्यार तें बोर जायना मनशाक. सगळ्यांक ती स्टोरी जाता ही लिसांव म्हणटा तेचो all in all very good. आनी सगळ्यांनी कॅरेक्टरान जीव भरला रे, ते बरें जीव भरला रे सगळ्यांनी. Okay, thank you. बारीच बरी जाली, अपुरबाय जाल्ले. इवन स्टोरी लायन पळोवंक गेल्यार कॉमेडी, इनिशियली कंप्लीट कॉमेडी movie म्हूण एक्सपेक्ट केल्ले, बट त्या कॉमेडीन ती तुका मोदें पळोवंक गेल्यार एक अमूल्य अंश म्हणल्यार बरी आहली, एक मिनींग. आवय बापायक सोट गेल्लो जो आमी व्हड जाल्या उपरांत की आमी आमच्या आवय बापायन आमकां कितले मोगान बसला, त्या मोगान तांकां फाटी आमी बसिल्ले. आमी व्हड जाल्या उपरांत कितली कॉमेडी जाल्ली आनी मुवी बारीच बरी कॉमेडी जाली. तशेंच जालें, बरो अर्थ दिलो. सो मुवी बारीक बरी जाली आनी तुमकां तुमच्या मुखल्या वावराक हांव ऑल the best. Thank you sir. Hello everyone. आज आमच्या पालदने फिरगजींत लकी ड्रॉ 7 7 7 हाचें प्रदर्शन हांगासर चलूं. हांगासर मस्त क्रावड आसलो आनी क्रावडाचेर एन्थुसियाझम आनी तांचो उत्साह पळयतना सगळे मूवी बऱ्या तरेन पळोवची म्हणून हांव चिंतता. आनी पर्सनली हांवें सांगचें जाल्यार, एका उण्या बजेटार, without using any special effects, एक नॅचरल फ्लो म्हणले वरी ही मुवी काडल्या. तशें जाल्यार म्हाका वस्तू पसंत जाली ती. कित्याक म्हळ्यार कडेन मशिनरी जावं दी, या कडेन आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स जावं दी, या दुसरे कडेन मिडिया इफेक्ट्स या विज्युअल इफेक्ट्स जावं दी, हाचे कसलेच यूज करनासतना नॅचरली एक बऱ्या तरेन वाळोवन गेल्ली काणी ही जावन आसा. तुमकां अवकाश मेळत जाल्यार जरूर पळयला. Thank you so much. All the best to team Lucky Draw 777. 777 movie मस्त बरी आसली. नवे काराकाराक आमी मस्त पळयले. सर्वांचे ऍक्टिंग बरें जालें. नॅचरल तुमचें प्रदर्शन, गांवच्यो मस्त सिनरीज आमकां पळोवंक मेळ्ळ्यो आनी ती कारकीन माय तिच्या त्या प्रायेर बरें ऍक्ट केलां तिणें आनी सर्वांक बरें मागता. आयस गटाक आमचे पालकान हे पयले फावटी तुमी हें प्रदर्शन केलां, सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स. सो तुमकां मुखल्या तुमच्या जिणेंत बरें मागता. देव बरें करूं. ह्या मुवी लकी ड्रॉ 777 ह्या मुवीन आमकां मस्त हांसूंक मेळ्ळें आनी आमची आवय बापूय आमकां कितले बरे तरेन पोसतात हें आमकां ह्या मुवीन समजलें आनी आमी व्हड जाल्या उपरांत तांकां सांडिना जावं म्हण ह्या मुवींत आमकां प्रेरण मेळ्ळें. Thank you. Message, message by Baralai. The message that you wanted to give was really awesome and I don't mind playing, but not 777. हांसून हांसून पुरो जालें. मूवी बरी आसली. मस्त लाईक झाली, मस्त लाईक झाली, लाईक मस्त झाली. लायक जाली. कोणाची ऍक्टिंग लाईक झालं वाटते? कॅल्विन अंकल. कॅल्विन अंकलाचे. मूवी मस्त म्हाका खुशी जाली आनी आमी मस्त हांसले ह्या मुवी वरवीं आनी सगळी मुवी मस्त कॉमेडी आसली आनी सर एक ह्या आमकां क्रिस्तांव भावक एक आमी प्रेरीत जायची आनी तांकां सपोर्ट दिवची म्हजी आशा. बरें. सेंट तेरेझा युवा संचलन, मंगळूर डायसिस आनी आमी हांगासर आसा केल्ले लकी ड्रॉ 777 मुवी लोकांक बारीस लायक जालो आनी आमी त्या मुवींत स्पेशालिटी काय पळयली म्हळ्यार, पुरा मुवींत आमी पळयता, शाहरुख खान जावं दी, ऋतिक रोशन जावं दी, आमच्या तुळूंत अरविंद बोळात जावं दी, ना कन्नडांत गणेश दर्शन जावं दी, कोणी दुकराच्या गोट्यांत लोळून ऍक्टिंग कर म्हळ्यार करची ना, ते 100% शुअर. आनी आमच्या कोंकणी मुवीन आमी पळयता, कितले बी मुवीज येतात पूण काय लोक सपोर्ट करना. कितले बी मुवीज येतात, भायर येवन लोक काय उलयतात, मुवी फ्लॉप या, मुवी फ्लॉप या, काय या, कॉमेडी नाय. पूण त्या मुवीच्या फाटल्यान तांणी कितले कश्ट काडल्या ते तांणी पळयना. साबार लास्ट 2-3 मंथ्सांत आमी पळयला, कितले बी मुवीज आयल्यात पूण आमच्या लोकांक सपोर्ट काय तांणी एक पयली वचून मुवी पळयल्यार बरो, कितले बी बरें. बट हें रायन मॅग्नेटचे प्लॅन आनी आयडिया बारीच बरो आसा. तांच्या तांच्या इगर्जीन वचून तो प्रदर्शन दिवंक ताणें एक अवकाश करून दिला. आतां आमकां एक इव्हेंट काडीचे म्हणल्यार आमी जिखलो म्हणल्यार गाडी काडचें, गाडी काडचें, हें एक आमच्या बेस्ता दिसा आमच्या लोकांक आमी एक बरें एक मुवी तांकां एक दिसांव दिवचें एक पिक्चर तांकां दाखयलें म्हणल्यार आमकां संतोश. So three cheers to Lucky Draw 777.